पण MLAन तुमकां रिटर्न केल्ले की आमी तुमकां मारपाकूय शकता, सो FIR करपाचें जाल्यार करून दाखय म्हणून. सो तुमचो आतां स्टँड कितें आसतलो? पळय 8:30 जेन्ना हांव गेल्लो पळय तेन्ना थंय 2-3 गुंडा आशिल्ले अशें म्हाका दिसता. दे वेर नॉट द पीपल हू हॅव कमींग आनी ते रेजिडेंट. ते लोक बरे, ते केन्ना आमकां तशें हे गुंडा कोण येता तांचेर आमचो ते लोकांक तुमी वाट दिल्यार सुद्दां आमकां कांय प्रॉब्लम ना. आनी तुमी हांवें तांकां सांगलेलें तूं ते 4 आसा पळय, एक देवूळ आहा कुशीक, देवूळान तेकून 12 ते सगळ्यांक 4 वाटो दिवपा ना. 4 वाटो तांणी फोडलेल्यो आसा. एक वाट तूं कर आनी वी वील गीव. आमी सुद्दां हेतून या, पूण कशें गुंडायजम आनी हें करून न्हय. आनी ते हांकां लागना. ताणें म्हाका सांगलां हांव थंय येवन दाखयलें ते मारताले, ताणें फुलयले ते कोण न्हय. तेजे मोबायल बिबायल ताणें घेवंक जाय. हांवें फोन केल्लो 8:30 की थंय 2-3 गुंडा आयल्या. ते दोगांचे तिगांचे फोटो हांवें आतां दिल्या पुलिसाक. आतां ते FIR तांचेर करतलो. एक तो दुर्भाटकर म्हणून कोण आसा तो खंय क्रिमिनल हिस्ट्री शिटर आनी वॉज स्टँडींग. आनी PSIक उबो रावलेलो तेन्ना तो PSI बरोबर उबो रावलो. तो सांगता वी हॅव अ कॉन्टॅक्ट इन पुलीस. आपलो बालन म्हणून चोडणकर म्हणजे खंय कुडके करतलो कोण तरी, आय डोंट नो. आनी तेजे हय थंय म्हाका खुशी सगळे आहा म्हजे कडेन. हांव वील प्रोड्यूस एवरीथींग. तो आसा थंय. आनी तो मिनिस्टरा बरोबर तो MLA बरोबर येवंक ना. तो पयलो येवन उबो रावला म्हजे बरोबर की हें करूं तुका दाखयता आमी, नाजाल्यार तूं हांगाच्यान वच अशें तशें ताणें म्हणलें. ते 2-3 जाण आनी तांची गाडयोय आसा थंय भितर सगळे आहा म्हजे कडेन. ते कशें गाडी घेवन आयल्या, दुसऱ्याची गाडी कशी आहा, तो PSI बरोबर कशें. तो थंयचो रेजिडेंट न्हय. तो कित्याक आशिल्लो थंय ट्रेसपासान म्हाका धमकी दिवपाक. ताका लागून हांवें आपयलो पुलिसांक. पूण पुलिसान ताका धरून व्हरूंक ना. आनी ते दोगांकूय धरून व्हरूंक ना. ते कोण आशिल्ले ते MLAचे म्हाका कांय ना. बिकॉज MLAन म्हाका धमकी बिमकी दिवंक ना. MLAन हांकां धाडले जाल्यार हांव नको. कित्याक ते बाई म्हणटाले फोनार बिनार, भाई हेका उडोवया, ताका हें करुया. ते करतालो तो. थंय फोन घेतले ताचे दोगांचे कळटले. म्हजे कडेन सगळे 4 सायडीचे व्हिडियोज आसा. आनी कंटिन्युअस व्हिडियो हांवें ते CCTVचो लावन दवरलो थंय पयलोच. कित्याक हांव जाणा आशिल्लो हो इन्सिडंट. आनी ताजो कंटिन्युअस व्हिडियो आहा. ताणें दवरचे तकलेन की कित्याक ना ते पळय सुद्दां आहा आमचे थंय. कोणाक हाडल्या भायल्यान, कोण एज अ एक्टिविस्ट ताणें म्हणलें एज अ एक्टिविस्ट आय हॅव ऑल्सो कोणाची घरां लिगल आहा, कोणाची इलिगल. म्हाका सगळे रायट्स आसा. दॅट वी वील डू एक्टिविजम जाय जाल्यार दॅट इज अ सेपरेट चॅप्टर ऑफ माय. गोवा नोज दॅट आय एम ऑल्सो डुईंग एक्टिविजम. बट आनी परमिशन ऑफ द म्हजे कडेन परमिशन आहा डिपार्टमेंटाच्यान घेतलेलें आहा की हांव करता. आनी आय हॅव गॉन टू सुप्रीम कोर्ट एंड फायल्ड एन एफिडेवीट ऑन दॅट. आनी तूं खंयच्याय म्हज्या पेटिशनान पळय हांवें बरोवन दिलें हांव एक्झिक्युटीव इंजिनियर आय एम डुईंग एक्टिविजम. दॅट इज अ सेपरेट. पूण म्हज्या डिपार्टमेंटाचेर म्हाका कितें बरोवन दिलें डिपार्टमेंट सेपरेट करता तुमी. आनी डिपार्टमेंटाचेर आतां म्हाका आपयला ते हांव FIR करतलो. आनी ह्या 3-4 जाणांचेर करतलो ज्याचे म्हजे कडेन फोटो आहा, ताची नांवां आसा, कोणाची कितें आसा सगळें. आनी आय वील डू इट. 0 FIR तांणी करपाचो. हांव पंजीम पुलीस स्टेशनार FIR दितलो. तांणी जर करना आय वील गो इन कोर्ट अंडर 156(3). कळ्ळें न्ही. म्हाका केल्ले आसा खूब FIR केल्या. पळय लोकल कोणें 8:30 आयले, पुलिसांक हांवें आपयले. पळय सर हांवें पुलिसांक MLAक लागून आपोवंक ना. पुलीस थंय कित्याक आशिल्ले ते म्हाका गुंड त्रास करपाक दिनाशिल्ले. MLA न्हिदूंक ना त्या हेजेर. ते न्हिदल्या तेजेर, ते बांदता तेजेर ते न्हिदल्या. तुमकां काम करपाक आडयलो. हे बीन खोरे बीन सगळें आसा म्हजे कडेन. कित्याक कशें आडयल्या तो बरें. हांव तुका एकूच विचारूं, कोणाचो पातवे त्रास जाता ते हांव अंडरस्टँड करूं शकता. हे 2 जाण कोण रे, 3 जाण आयिल्ले ते आनी बरें ते MLA बरोबर येवंक ना. तुजे म्हजे कडेन फोटो आहा. MLA एकटोच देंवता गाडयेंतल्यान. आनी ते पयले आयल्या तांच्यो खंयच्यो गाडयो आहा, कितें आहा, सगळ्यांचे म्हजे फोटो आयले. कोण वचून भोंवून आयल्या. थोडे जाण येवन हांव व्हिडियो काडटा तो पळोवन धांवूनय गेले. तेय म्हजे कडेन व्हिडियो आहा. कोणाक धाडले सगळी फुटेज आमचे कडेन. सगळ्यो फुटेजी म्हजे कडेन A to Z. हांव जाणा आशिल्लो न्ही हें हो असोच करतलो म्हणून. आय न्यू. आनी तो धमकी दितालो. तो तांकां कितें कोणाक सांगतालो. तेय तांचे फोन घेतलेले कळटले. कोणाचे फोन आयले, कोणाक गेले. आज तुका सगळें हें आसा. बट आय वील डू एन FIR ऑन दीस दुर्भाटकर एंड दॅट इज कोण तो म्हाका बालन चोडणकर म्हणून ताजें म्हाका नांव सांगलां. दोगांचेर तुमी करतले. आनी एकटो बारीक आहा काळोसो ताजेर करतलो. आनी सुधीर म्हणून कोण आसा ताजेरूय हांव करतलो. 4 पीपल ऑल टुगेदर. 4 न्हय. आय वील डू मोर पीपल आर देर. ते म्हाका नांवां खबर ना आनी ते आहा तेतून. आनी मागीर ते पुलीस वील इन्वेस्टिगेट आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक हाडटले ते कोण आहा ते. MLA कित्याक जाय. MLAन म्हाका मारला कितें केला हें म्हाका धमकी दिल्या हांच्यांनी. आनी MLAन कितें सांगलां काल की हे तुका थंय आयले मारून घालतले. करेक्ट. हे क्रिमिनल हिस्ट्री आहा हांची. तांकां हाड भितर जालें. मागीर कळटलें FIR कोण. आनी हांव फोटो उलयतात ते कितें करताले म्हज्या प्रॉपर्टीन म्हाका सांगचें. क्रिमिनल म्हज्या प्रॉपर्टीन कितें करताले. बरें तुजे ते लोक आनी तेंचे फुटेजूच येना. बायलांक दवरता आनी फुटेजी काडटा. सो तुमी आतां जर इन्क्वायरी सारकी जावना जाल्यार कोर्टातूय वयतले म्हटले. इन्क्वायरी न्हय. FIR जर करना पुलीस जाल्यार देर इज अ प्रोविजन ऑफ 156(3) CRPC. तातूंत आमी वतात. कळ्ळें. आतां ताणें जर करूंक ना जाल्यार हांव वता. तूं जाणा म्हजे फॉलोअप सारकें आसता. हांव हातूंत पडना आनी हांव भिना पात्रांव.
म्हजे कडेन म्हाका गव्हर्मेंटान प्रोटेक्शन दिल्ल्या, म्हजे कडेन वेपन्स आसात आनी म्हाका दिल्ल्या, तेतून सगळे A to Z आसा, सगळें आसा. इवन फॉर द इलेक्शन पर्पज आय एम बीन गिवन एन एक्झम्पशन टू नॉट टू डेपॉझीट माय वेपन्स एन ऑल, आनी म्हाका सगळें प्रोटेक्शन गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा. आय एम व्हेरी मच म्हाका तशें भायले प्रोटेक्शनाची गरज ना. तुमकां आमकां पळोवपाक मेळटा की तुमचे असले खूप कमी म्हटल्यार ना की बरोबर आसा. सो आमी पळयता की तुमचे कॉमेंट सुद्दां येतात तुमकां की तुमकां सपोर्टींग लोकांचो खूब सपोर्ट खूब आसा. सो हें तुमी ना, हांव कितें सांगता, गव्हर्मेंट, वी आर गव्हर्मेंट सर्वंट्स. आमी लोकांक कशें हेल्प करपाक जाय ते इमेज चेंज करूंक जाय पात्रांव. वी हॅव टू हेल्प पीपल. वी आर देर. आमी सर्वंट म्हणून वर्क करूंक जाय. आमी अशें राजा कशें वर्क करूंक जायना. वी हॅव टू हेल्प पीपल. वी आर हियर टू हेल्प पीपल. आनी केन्ना कोण तुजेर अन्याय करता ताजेरूय तुवें उबें रावूंक जाय. तूं करना, तूं अशें चलता, मागीर यू खंयी हें करपाचें. यू हॅव टू आय फॉलो प्रोसिजर्स. हांव सगळे प्रोसिजर फॉलो करून करता. बरें, म्हाका जें गव्हर्मेंटान काम दिलां, म्हाका ऑफिसरान काम दिलां, तें म्हाका करचें पडटा. आतां म्हाका असलें काम कित्याक दिलां आनी तसलें तें आय कॅनॉट आस्क न्हय. हांवें ताका कितें सांगलें, तूं चिफा कडेन वच. अरे बाबा, आमी तुजे बरोबर आसा, तूं MLA मरे, आमी तुजे तांकां वाट करून दी. तांकां अवेर दवरूं नाका. तांकां वाट लिगली घाल मरे. तुवें कशें ऑर्डिनन्स हाका घातले, सिधा दिगोक तुमी ऑर्डिनन्स घातले, तशें ऑर्डिनन्स तांकां वाट दिया. 4 वाटो न्हय, 1 वाट दिया. आमी तुका सांगना, पूण सारकें प्रोसिजर कर. हांव जर कितें करता, कोर्टान वच. कोर्टा तूं लेजिस्लेचर, तुवें हें करपाचो, कायदो करपाचो. तूं कायदो मोडपाक सोदता, कशें हें जातलें? तूं कायद्याचें तुवें सन्मान करूंक जाय. यू आर अ MLA. आतां तुका फाल्यां अशें करत जाल्यार कोण मिनिस्टर बाकी जाय हें करपाक घातलें मागीर दॅट वील बिकम अ प्रॉब्लम. सो यू शूड फॉलो अप रूल्स. अशें न्हय तो आयले आमी ताका मारताले, तो आयले आमी गूण हें कितें. सो तुमी धमकेक तेजे भिवचे ना. हांव कोणाच्याच धमकेक भिना रे. हांव